काही घटकांचेर जेन्ना जाता तेन्ना आमच्या बसमालक संघटने मुखार काही लोक येवन जेन्ना विशय मांडटा आणि प्रत्येक वेळी आमी आमच्या जाता त्या परी आमी प्रत्येक घटक जे आमच्या फुड्यान येयल्या मदत मागपाक तांकां कशा ना कशा रितीन आमी तांकां मदत केल्ली आसा आणि त्यांचे विशय समाजा पर्यंत किंवा ज्या जाग्याचेर पावपाक जाय त्या जाग्याचेर आमी पावयलेले आसा। तशेंच आयज काही विशय मांडटाना हांगासर सांगपाक सोदता की जे इलेक्शन जाल्लें आसा काल जिल्हा पंचायत, आता हे इलेक्शन जावच्या पयलीं तुमी सगळे जाणा आसतले गोंयकार की आमचे बसमालक संघटना जायत किंवा टॅक्सी संघटना जायत किंवा बारीक आनी बाकीचे पायलट किंवा बाकीच्यो आनीक संघटना किंवा बाकीचे पिडीत लोक जे आसा समाजान तांकां खंय तरी समाजान आयज सरकारा कडसून तेंचेर अन्याय केलो वयता आनी प्रत्येक फावटी आमी आमचे विशय मांडपाक काही वेळा कोर्टान वयता, काही वेळा आंदोलनां करची पडटा। हे सगळें चालू आसतना कालची जिल्हा इलेक्शनां जाली आनी त्या इलेक्शनां जाल्या उपरांत अशें दिसून येयलें खुबशे आमकां लोकांनी नॉर्थ सायडीच्यान संपर्क केलो की रेंव काडणारे जे लोक आसा समाजांतले किंवा मडकेवाल्या जे मडको बरोवन आपले पोट भरता अशा लोकांक खंय तरी आयज ह्या सरकारा कडसून टार्गेट केले वयता, पोलीस बळाचो वापर तेंचेर केलो वयता, स्पेसिफिकली क्रायम ब्रांचीचे जे पोलीस अधिकारी आहा तांकां कामाक लायले वयता, म्हापशेचे पुलीस स्टेशना वरसून रेंववाल्यांक नोटिसो धाडले वयता आनी तेंची सतावणूक केली वयता। हो विशय जेन्ना आमच्या मुखार मांडलो तेंच्यांनी येवन सांगलो आनी आमकां जेन्ना आमी हेचेर अभ्यास केलो ह्या विशयाचेर तेन्ना दिसून येयलें की जे पळय ते कितें सांगता तितून तथ्य आहा, कारण काही नोटिसो सोशल मिडियाचेर पब्लीश जाल्ल्या भोंवता हांगा थंय सगळे कडेन ते आमकां वाचूंक मेळ्ळ्यो आनी हेच्या फाटल्यान जर कोण आसा जाल्यार कालच्या निवडणुकीन जो जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीक जो काही प्रमाणान भारतीय जनता पार्टीचे जे पळय मतदारसंघ आसा ते खंय तरी पराभव पत्करचो पडला त्या मतदारसंघांनी, थंय तरी कोणाचेर राग काडपाक ही सगळी प्रकरणां चल्लेली आसा आनी जे हे पळय षडयंत्र पळय करता तितून मुख्यमंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे नेते पड्ड्या फाटले नेते जे आसा सतीश दोड यांचो खंय तरी हात ह्या प्रमाणान गुंतलेलो आसा आनी स्पेसिफीक लोकांक हांगासर टार्गेट केल्ले वयता हेचो आमी हांगासर मुद्दम निशेध करता ह्या गोश्टीचो। आनी सांगपाक सोदता की एका वाटेन केंद्र सरकार मोदी घोशणा करता हे आत्मनिर्भर अभियानाच्यो, मुख्यमंत्री घोशणा करता स्वयंपूर्ण गोंय म्हणजे प्रत्येकाक स्वावलंबी करपाक आनी स्वावलंबीपणाचो नारो घेवन जे आमच्या सारके घटक जे स्वता वेवसाय करता आपल्या हातीपायाचेर, स्वता वेगवेगळ्या वेवसायांनी गुंतलेले आसा, रीण काडून बँकांचे आनी कर्ज काडून आपले स्वता विशय पोटापाणयाची कळगी भरपाचो प्रयत्न करता त्या लोकांक खंय तरी टार्गेट केले वयता एका वाटेन आनी बाकीचे जे पळय हे आसा मुद्दे जे आसा ते सायडीक दवरून स्पेसिफीक लोकांक परत परत टार्गेट केले वयता, तेंची सतावणूक केली वयता। आमी ह्या गोश्टीचो निशेध करता आनी सतीश दोंड जो आसा पड्ड्या फाटलो पार्टीचो जो नेतो आसा म्हणटा भारतीय जनता पार्टी तेका सांगपाक सोदता खास करून की जी सतावणूक चलयल्या ती तेणी त्वरीत बंद करची, कारण रेंव काडप हे मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान चलता। 5-7 वर्सां पयलीं विरोधी पक्ष नेतो आसतना मनोहर पर्रीकर भर विधानसभेन आरोप करतालो की आमोणेच्या पुला पोंदा रेंव काडप चालू आहा मोठ्या प्रमाणात, पुलाक धोको संभवता आनी त्या वेळार आवाज उठयतालो। पूण हे प्रकरण गेली 7-8 वर्सां काय बंद जाल्लेलें ना, सगळ्यांक योग्य तरेन आपापले हप्ते दिवन हे कार्य फुडें चलता। बरें बेकायदेशीर जर रेंव जर काडप चालू आसा जाल्यार ती सरकारी कामांक कशी वापरता हो आमकां हांगासर आमचो प्रश्न आहा सरकाराक, सरकारी कामांक ती कशी वापरता। बरें एनजीटीन ऑर्डर दिल्या, सुप्रीम हायकोर्टान ऑर्डर जी दिल्या तितून खंयच रेंव बंद कर म्हणूंक ना, हांकां सांगलें कितें की जे
लीज एरिया त्यो आयडेंटिफाय कर आनी तेंचें ऑक्शन कर म्हणून. सरकाराची इच्छा शक्तीच ना ते ऑक्शन करपाची आनी खंय तरी बेकायदेशीरपणा पळय जो आसा तो सरकार तेंकां एलाव करता आनी खंय तरी लोक पोट भरपाचें साधन म्हणून ह्या गोश्टी कडेन पळयता आनी ते काम तेंच्यांनी हाताळयलें आसा. तेन्ना आयज आमी सांगपाक सोदता ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की जे कितें सतावणूक चालू केल्या ह्या लोकांक ती त्वरीत तेंच्यांनी बंद करची. कारण हे जे वेवसाय आसा मडको घेवप किंवा रेती घेवप आमी समर्थन करिना हेचें, पूण कितें आहा जे चालू आसा कितें आयज सरकारान उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार होय त्याच वेवसायान हेच भारतीय जनता पार्टीचे लोक तेचेर त्या वेळार विरोधान आसतना रेडी घालताले. पूण आयज तो जेन्ना ह्या मोटक्याच्या साहित्या सकट बीजेपीन येयला, भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान बसून मडके चलयता तेन्ना हांकां तो कायदेशीर दिसता. तेन्ना हे सगळे घटक जे आहा हांकां सांगपाक सोदता, जर आमच्या एक्टिविस्टांक जर फुडें सरात हेचेर आमी पयलीं हेचे विरोधात आवाज उठयल्लो आसा, हेचेर हायकोर्टाची ऑर्डर आसा किंवा एनजीटीची ऑर्डर आसा रेल्वेच्या संदर्भात. परत तर आमकां प्रवृत्त करूं नाका वचपाक आनी हे सगळें बंद करपाक. आमी मागता ह्या सरकारा कडेन जे गोंय शांतपणान चलता, सुरळीतपणान चलता, भांगराळे गोंय म्हणटा आमी ते गोंय बरे भाशेन चलचें. आतां आमी 60 वर्सां स्वातंत्र्याची साजरी करता ह्या वर्सान, तेन्ना हो क्लेश पळय आसा हो ह्या सतीश धोंडान आनी ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान समाजा भितर उत्पन्न करचो न्हू अशें हांव मागता. आनी ज्या तरेन सगळे सुखान समृद्धीन चलता तशें लोकांक प्रत्येकाक आपआपलें काम करपाक दिवचें अशी आमी मागणी करता हेंचे कडेन. नाजाल्यार खंय तरी आमी जर इंटरव्यून मदीं जाले जाल्यार आमकां कायदेशीर दृश्टीन फुडें वचचें पडटलें. सगळें कितें आहा तें बंद उडोवचें पडटलें. खास करून बाबू कवळेकाराक उलो मारता की तेणी सरकाराक जाग हाडची आनी कित्याक तो ह्या वेवसायाना तेणी सरकाराक जाग हाडची आनी कितें चल्लां पळय तें बरे भाशेन फुडें व्हरपाक मदत करची. दुसरी गोश्ट म्हणजे आयज जे कालची जिल्ला पंचायत इलेक्शन जालें तेचेर कमेंट करतना सांगपाक सोदता की आमी पयलीं सांगलेले लोकांक की दिवाळेचो सण लागीं येयला इलेक्शनाच्या आदीं आनी जे फोव वांटपाचे आसा 2-2 किलो लोकांक आनी गोड जेन्ना वांटले 1-1 किलो सगळ्या लोकांक, हे वांटून लोकांक इतले उमेदी केले भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांनी. खास करून आमचो पसारकार जो मुख्यमंत्री आहा हेच्या पसऱ्याचेर इतले बऱ्या पैकी गोड आनी फोव पळय वांटले. हे खंय तरी आतां विरोधकांनी सोदचें संशोधन करपाक जाय, आत्मचिंतन करूंक जाय कितें खंयच्यान हाडले आनी लोकांक वांटून इतले इन्फ्लुएन्स पळय लोकांक केले आनी लोक इतल्या उमेदीन भरघोस मतांनी पळय भारतीय जनता पार्टीची सीट पळय निवडून दिल्या. हांव विरोधकां कडेन मागता की तेंच्यांनी अभ्यास करचो की पसारकारान गोड इतल्या बऱ्या क्वॉलिटीचे आनी फोव इतल्या बऱ्या क्वॉलिटीचे खंयच्यान हाडले आनी ते बेगीन तितून शिकून घेवचे 4 गोश्टी. आनी खंय तरी ज्यो आतां फुडलीं इलेक्शनां येता त्या इलेक्शनांनी हेची पसारकाराची स्ट्रेटजी वापरची आनी जाता तितले हितून खोलान लक्ष दिवचें आनी जाता तितले फुडलीं इलेक्शनां पळय आसा ती बऱ्या पैकी म्हणजे आयज भारतीय जनता पार्टी जिखल्या विरोधकांनी बऱ्या पैकी ती जिखपाचो प्रयत्न करचो. 4 फावटी घेतले सतीश धोंड सीएमा परस सुपेरियर आसा. हय कितें आसा न्हू पळय आयज मनोहर पर्रीकाराच्या कार्यकाळान पासून जेन्ना वाट येनासली कांय, इवन आमी टॅक्सीच्या विशयाचेर आनी बस विशयाचेर सुद्दां जेन्ना सरकाराक अपयश येता, उलोवणी सोंपता तेन्ना खंय तरी आमी सतीश धोंडाक मेळपाचो प्रयत्न करता. काही वेळा तेणी आमकां सांगलें सुद्दां की तुमच्या मतांची आपणाक गरजूच ना म्हणून. आनी ज्या तरेन तो पळय ज्या तरेन तेचें आयज हें चल्लां म्हणजे कदाचित ताका फ्रस्ट्रेशन आसा. ते केळीन खंय तरी कोलवाळे एक सीट पळय आसा ते केळींचो पळय गांव आसा त्या गांवांत तो रावता आनी थंय खंय एका वॉर्डाचेर तो आनी भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रेजिडेंट आहा तनावडे हे दिसभर खंय थंयसर आसले कॅम्पेनींग करपाक त्या दिसा आनी त्या बुथाचेर खंय मतांच पडली ना. मतां पडली ना म्हणजे मतां कशी पडटली हेचे पयलीं तेंच्यांनी आत्मचिंतन करपाक जाय. कारण सतीश धोंड हो केळींतलो खंय भाटकार
थंय खंय एक बायल कोण तरी आहा जाणटी बायल आनी ते बायलेक टॉयलेट बांदपाचो आहा. ती सतीश धोणा कडेन जागो मागता पूण हो तिका जागो दिना. लोकांक रस्ते करपाक जाय, लोकांक थंयसर रस्ते करपाक जागो दिना. तेका लागून लोकांचो हेचेर ठामपणान विरोध आसा. मोदीची घोशणा की सबंद गोंय हे स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत प्रत्येक घराक संडास दिवचो. पूण यांचे वागणे जर पळयत हे भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे लिडर आहा यांचे मोदीच्या विरोधान वागणे आसता आनी तेका लागून हेंचे कडेन लोकमत ना. लोकमत ना म्हणून हांकां बिळान बसून बिळांतले कशें नागोबा आसता तशें तितूंतलो एक सतीश धोण हेका बिळान बसून थंयसर राजकारण करचें पडटा. हे अत्यंत दुर्दैवी आनी मुख्यमंत्री तेजें आयकता हे आनीक दुर्दैव. जो मुख्यमंत्री ह्या मनशाचें आयकून पयलीं पुलीस यंत्रणेचो गैरवापर करता आनी बाकीच्यो ज्यो यंत्रणा हेचो गैरवापर करता तेका लागून सांगलां सगळें सुरळीत करपाक आमकां कळटा म्हणून ते करपाक लावनाका. तितून कित्याक बारीक लोक चिड्डातले शेवटी. फाटली कितलीशीं वर्सां रेंव चालूच आसा. हजारांनी कुटुंब रेंवेचेर डिपेंड आसा. म्हणून ह्यान पयलीं रेंव कायदेशीर चलताली, मायन्स डिपार्टमेंट लायसनां दिताली. आतां कित्याक दिना? हेचेर तुमी केन्ना मागणी केलीच ना. आतां कित्याक मागणी करूंक ना? आमी पेटिशनां घालणारे मरे. पेटिशनां घालणारे आमी. आमकां सगळें कायदेशीर चल्लेलें जाय. आयज मायनींग सुद्दां सुप्रीम कोर्टान बंद करूंक ना. सुप्रीम कोर्ट फाल्यां ऑप्शन करून ते पयसो हाड म्हणटा तितून. पूण हेंची इच्छा शक्ती ना आनी अजुनूय हांकां बेकायदेशीर सगळें चल्लेलें जाय. कित्याक हेंचे हप्ते बंद जाता. हप्ते जर बंद जावपाक जाय जाल्यार ते कायदेशीर सगळें करपाक जाय. कायदेशीर प्रक्रिया त्यो पूर्ण करूंक जाय. आतां महाराष्ट्रान सुद्दां रेल्वेचे पट्टे आहा पळय ते ऑप्शन करता. काही तेपाक ऑप्शन करता मागीर परत नव्यान रेंव तयार जायसर रावता परत ऑप्शन करता. गोंय सरकाराक काय पडलेलेंच ना म्हणून सांगलें न्हू. जेन्ना ती रेंव काडटा ती जर सरकारी प्रोजेक्टांक जर वयता जाल्यार बेकायदेशीर कशी म्हणूंक शकता. सरकारूच एलाव करता न्ही ती. म्हणून स्पेसिफीक लोकांक पळय टार्गेट करता सतीश धोणाच्या सांगण्याचेर जे पुलीस यंत्रणा कामाक लायता ते बंद करचे म्हणून म्हटलें हांवें. भांगराळे गोंय सुख समृद्धीन 60 वर्साचे पळय लिबरेशनाची पळय साजरी करता तेन्ना ज्या शांततेन गोंय चलता ते चलोवपाक दिवचे. बेश्टो केओस करचो न्हू हेंच्यांनी. भारतीय जनता पार्टी हेंची स्ट्रॅटजीच ती सगळी. आतां केंद्रान पयले ते शेतकरी बावडे हाडले तांकां थंयसर बॉर्डरीचेर बसयला आनी कोणाकूच सर सुतक नासलेल्या भाशेन केंद्र सरकार चलता. पूण तेका लागून सुशेगाद सगळें चलोवचें ही आमची मागणी. प्रिझनर एक डेथ झाले काल. कशें करून पळयतात जेलीन एक डेथ झाले काल मापारी. तुजो कमेंट कसो आहा तेजेर? ना तेच न्हू लॉ एंड ऑर्डर पळय आहा न्हू. पोलीस यंत्रणा सगळी हाती भायर गेल्लेली आसा. पोलीस यंत्रणा कंट्रोल जायना. मुख्यमंत्र्या कडेन मुख्यमंत्री म्हणून सांगलें न्हू हांवें. पसारकार मुख्यमंत्री जो आमकां गावला, मोलादीक मुख्यमंत्री जो आमकां गावला तेजें मोल दिसान दीस वाडता आनी तेजें लक्षच ना खंयच्या खात्यां कडेन. म्हणून ते सुपर CM बी आतां तयार जाता न्हू आयज सतीश धोणा सारकेले आनी तेंचो हस्तक्षेप आयज कारभारान तयार जावपाक लागलेलो आहा. म्हणून पोलीस खातें जर म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान गृहमंत्री म्हणून जे पळय कितें घटना घडटा तो खंय तरी राजिनामो दिवपाची गरज आहा. आनी एक कार्यक्षम मंत्री जर तेच्या सरकारान कोण आसा जाल्यार तेका तेणी ते सोपून दिवपाचे गृहमंत्री.